Second King chapter 6 verse 16. एलिशान जाप दिली, भियेनाका, तांचे सवे आसलेल्या प्रास चड आमचे सवे आसात. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Second King chapter 6 verse 5. देवा त्या मनशाचो सेवक उठोवन भायर गेलो तेन्ना ताणें सैनीक दळांनी घोड्या आनी रथा सवें शहराक वेडो घाल्लो तें पळयलें. ताणें एलियाक म्हळें, हाय म्हज्या धनया, आमी कितें करचें? Psalm chapter 91 verse 12. पात्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळ धरतले. Psalm Zechariah chapter 2 verse 9. हांव तुजे मुंतणी जातलो उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारेचे पिड्या तुज्या तांबा सरशी पावची ना. Psalm chapter 91 verse 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 91 verse 13. शिंवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारून शिंवाक आनी नागाक मस्तितलोय. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. John chapter 1 verse 1. वेळा काळ्या पूर्वी सोबदो आसलो, सोबदो देवा सवें आसलो, सोबदो देव जावन आसलो. वेळा काळे पुर्वीच तो देवा सवें आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात रचून जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे वेणे आयलेली ना. रसिल्ल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली, महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.